खासदार श्रीपाद नाईक हांणी एसटी समाजाचे गाराणे केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या कानार घालता म्हणून सांगला खरें, पूण मागणी मान्य जायना तो मेरेन उपोषण चालूच दवरपाचो निश्चय एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी केला. नोटिफिकेशन इलेक्शनाचे नोटिफिकेशन आमचे नोटिफिकेशन येऊंक जाय एसटी समाजाक चालू केंद्र सरकारान किंवा राज्य सरकारान केन्ना त्या गोष्टीवर हांव स्वता तांचे बरोबर हे डेलिगेशन दिलें ते बेगिना बेगीन कर म्हणून हांवें ताचो सहभाग घेतिल्लो आसा. परत काल आमी चीफ मिनिस्टर तुमी गेल्या होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतली. होम मिनिस्टरान तांचें जें कितें म्हणणें आसा रिक्वेस्ट केला की बेगिना बेगीन हे करात, कारण उशीर जाली ही गोष्ट खरी, इतल्या हितूनच्यान इतले लांबे पडपाची काही हें नाशिल्ली, पण थोडोसो कितें तरी तेतून डिले जाला. त्याची कारण हांव तुमकां सांगूंक शकना, परंतु तांची जी मागणी आहा ती रास्त आसा ती जावंक जायी. फक्त इतलोच फरक आसा, सरकारान हय म्हणलां, ना म्हणपाचो प्रश्न ना, पण बेगीन करप हें तांचें म्हणणें आसा. सरकार म्हणटा मातशें कदाचीत फाटीं फुडें जातलें, उशीर जातलो, इतलोच सगळो फरक आसा. पण ताणें म्हणले त्या प्रमाणे तांचें जें कितें म्हणणें आसा हांव होम मिनिस्टराच्या PMच्या कानार घालतलो आनी बेगीन जर बेगीन जाता जाल्यार तें नोटिफिकेशन काडपाक हांव रिक्वेस्ट. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.